दुसरी खबर म्हणटा ही आसा न्ही तो जॉब स्कॅम खूब गाजता तुज्या हितून बाकी कितें आसा अशें वो तूं सामको नितो आहा पळय हांव तुका एकूच सांगता जॉब्स म्हणटात ते हे आमच्या गोंयकारांचो हक्क आनी टॅक्साच्या पयशांनी जे आमचे गव्हर्मेंट चलता फुडें हे करतात तेतूंतल्यान ते जॉब्स मेळटात आनी जॉब्स खंयच्या भुरग्यांक जॉब मेळपाक जाय ते फ्री ऑफ कॉस्ट मेळटा नॉट पेड आनी म्हाका दिसना पेड कोण जॉब दिता ह्यो सरकार तरी दिता असो कित्याक म्हाज्या कॉन्स्टिट्युन्सीन सुद्दां म्हाका वेरियस डिपार्टमेंटान जॉब्स मेळ्ळे आहात आनी ते जॉब्स म्हणटात ते फ्री ऑफ कॉस्ट सगळ्यांक मेळ्ळ्यात तुमी जाय जाल्यार व्हेरीफाय करूं शकता आनी जर असो कोण तरी थोडे पेरंट्स आसता तांकां दिसता आपल्या भुरग्याक जॉब लागपाचो आनी खंय तरी कितें दिवन जॉब जावपाचो म्हणून अशें दिसता आनी अशें उलोवकूय येता तेन्ना हांवूय शटअप करता आनी गेट आवट म्हणटा कित्याक जॉब ह्यो हक्क आमच्या भुरग्यांचो आनी तो तांकां मेळोकूच जाय म्हाका तरी म्हाज्या मतदारसंघान खंयच अशें दिसूंक ना की आयज मेरेन जॉब पयशांनी जाला सो पयले देखून जेन्ना तुमी आमदार ना तेन्ना देखून हांव आमदार आसतनाच म्हाका सांगा पयलीं हांव नासतना हांव कितें काय ना तेन्नाय तूं पॉलिटिकान आहलो न्हू पॉलिटिक्सान आहलो म्हाका खबर ना जॉब्स कशें कितें दिलेलो हांव म्हाजें सांगूंक शकता दुसऱ्यांचें सांगूंक शकता ना दुसऱ्यांचें न्हू पूण हय तेन्ना पयलें जातालें हांव नको जाय, म्हाका पयलें जावना आतांय म्हाका जाय खबर ना हांव म्हाज्या हाताचें वयता सो मांद्रे साफ आसा 100%.